Like, subscribe, and get notified. सो जेन्ना आमच्या स्टाफान आमकां सांगलें की आमी फूल आयसोलेशन केल्लें आनी दोनूय सायडीक सप्लाय ऑफ आशिल्ली, तरीकय कशें घडलें अशें म्हणून रोखडेंच आमचो सिनियर एसी आशिल्लो अलॉंग वीथ 2 एक्झिक्युटीव इंजिनियर्स एई आनी जेई टीम करून आमी सायटी धाडले बिचोले. तेन्ना कळून आयलें फिटनस फॅक्टरी म्हणून एक कंज्युमर आसा थिंगाच, हो फिटनस फॅक्टरी इन्वर्टर यूज करता आनी हे इन्वर्टराचें जे कनेक्शन आशिल्लें तें सारकें नाशिल्लें, देखून हो बॅकफीड सप्लाय आमच्या लायनीर आयलो. आतां तुमी म्हणटले हे बॅकफीड करपाक तुका प्रोटेक्शन कितें? आमी जेन्ना कोणूय जनरेटर घालता ताजें एप्रुवल इलेक्ट्रिसिटी कडेन आनी इलेक्ट्रिकल इन्स्पेक्टरा कडेन मागचें पडटा आनी आमी एक कंडिशन घालता तो स्विच घालचो पडटा 4 पोल, ताकी फाल्यां जनरेटराची सप्लाय आमच्या लायनीर येवची न्ही म्हणून, आनी तशें ते प्रोटेक्शनार आमी प्रिवेंट करता कसलोच शॉक कंज्युमरासान येवचो न्हय. पूण लोक इन्वर्टर घालता आनी हे इन्वर्टराचें एप्रुवल घेवपाक डिपार्टमेंटा कडेन कोणूच परमिशनाक येयना आनी तेजें कनेक्शन सारकें जावपाचें ते कंज्युमराचें एक रेस्पॉन्सिबिलिटी आनी ड्युटी आसता, जी इन्वर्टर बरें ब्रँडेड घालून जे आयसोलेशन करता कंप्लीट फेज एज वेल एज न्यूट्रल. कित्याक जेन्ना इन्वर्टर सप्लाय दिता तेन्ना ती सप्लाय आमच्या लायनीर येवंक जायना. ही काळजी द कॉन्ट्रॅक्टर ऑर द इन्वर्टर सप्लायर हेमी घेवची आसता, इन्क्लुडींग द कंज्युमर. पूण ह्या केसींक कितें जालें की जे न्यूट्रल ते यूज करपा जाय आशिल्लें तें आमचें यूज केलें आनी तें अर्थूय करूं नाशिल्लें. त्या खातीर जेन्ना तेणें फेज काम केलें म्हटल्यार ताका कांयच जावना. जेन्ना तेणें तें न्यूट्रल वायर काडिल्ली ती डायरेक्टली इन्वर्टराची सप्लाय फिटनस फॅक्टरीची त्या आमच्या मनोज भावाक त्या वायरींतल्यान शॉक आयलो. अशें म्हणटा कोणें तरी म्हाका म्हणपाक लागलो मिडियान अशें रिपोर्ट केला की आमी ती सप्लाय ऑन केली. अशें न्हू, ती सप्लाय ऑफ आशिल्ली आनी अर्थ केल्ली. बरे भाशेन मनोजान काळजी घेतिल्ली ऑफ करून ती अर्थ करून, पूण अर्थ केल्या उपरांत लेगून जेन्ना तेणें वायर ती सोडयली ती कंज्युमराचो डायरेक्ट सप्लाय आमच्या मनोज भावाक लागलो आनी आयज ताका मरण आयलें. सो अशें न्ही, अशें लोक खुबशे म्हणटा आमी केअर घेना, पूण ह्या केसीन एटलिस्ट हांवें पळयलां आनी आमची जे रिपोर्ट जो येयला एसी आनी 2 ई आनी एईक वचोन की वी हॅव रिकॉर्डेड ऑल्सो हाव ही सप्लाय इन्वर्टरा सावन आमची लायन येता ती 220 वोल्ट सप्लाय आशिल्ली न्यूट्रल वायरीक आनी ह्याच इन्वर्टराच्या रिजनाक लागून आयज ताका शॉक येवन ताचें मरण आयिल्लें आसा. Watch on Herald TV.